बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या समेत ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचे एक कोण तुमचे सोबत असो मोगाच्या आम्ही हांगासर जमल्या सरल्या आमच्या बाबा आल्बर्ट डिसोजाच्या आत्म्यापासून मागो देवान ताका पवित्र स्नान दिवन देवासमोर उबो केला आनी उपरांत ताची जिविताची एक प्रांत सरकेल्लें आसा ताका आपोवन दिलें आसता मनीस जावन अस्करकायेन केली सर्पांका तोच हाकुंकार देव भोगसून दी आनी ताका सगळ्याच्या रासाचें इनाम ताका फावो करून दिवं म्हणून आज ह्या मिसा वेळार प्रत्येक दिसा आमी मानता आमी हरीक अस्कर देवाची कृपा आमकां गरजेचें आनी तेच आमचीय पातकां तोच भोगसून दी आमची पातकां वळखून घेवन आतां म्हणया हांव आपली सर्ववेला देवा आनी तुमकां बाबा प्रेम मुसुर्या सांगता मनाची कोंकण आसा वायट दवरून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां ह्या पासून तुगेलो सदां सांगता सगळ्या तरुणांनी आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वस्वरा देवाची विनाकारण प्रार्थना सर्व वेदांत देवाची खात्री करून आनी आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो देवांच्या बापा तुझ्या भुरग्यांची तूं महिमा तुझ्या भगिनांकाचे तूं सुजीवी तुझ्या पुत्राच्या मरण आनी तुझ्या जीवनपणान वरवीं आमची सोडवण केली आमच्या आयकुना जीवनपणाचो भूत आल्बर्ट तुझ्या साकरान भावार्थान मानून घेतो तर दया करून सासण्याचे सूख भोगून ताका फावो कर आमच्या सुमिया तुझ्या पुत्रा येशू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझो सोय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासना ಸರ್ಕಾರವೇ ದೇವತಾ ದೇವರು
वळखावं हे बरे वळावं आता कोणी तुमच्यामध्ये देवाचे क्रीडा करेल तो खांदेमध्ये धावतो ती खांदी फसत जाते आणि तो खांदेमध्ये जसाच जीव राहतो देव जातो खांद्या काळांनी पुन्हा तो सुचून करतो वाढवा विळा रटणे वा रूपू आणि कासेना कित्याक आत्म संसार सगळं नाश जाऊन गेला तेव्हा सिंहासनावर बसलेल्यामुळे थोडे आता सगळी वस्तू हांव मागायला बसता हांव अल्फा आणि ओमेगा आराम वाडल्यानंतर कोणी ताणीता जाल्यार ताका हांव जीव दिता ते जरीचे उदार मोठ्याक पिवून दिता जैते वखत जातल्यार सगळें कांय मेळटलें हांव कसो देव जातो आनी तो उदो दूद जातो देवाचें उदार घेता
이기에 여신의 아픈 수어지기까지 여신의 아픈 끝까지 수어지기까지 할 수 있다. 이것을 이끌어서니까 우리가 나라는 너무 쉬웠고 대단히 것들이 나타났다. 그런데 소리스탄이 벌써 바로 아이고 사마대의 벌써 소리를 기간이 걸리거나 이 집이 보고 안산이 와있거나 이가 소속고 예수 그리스도의 슈바가타마 와그리누마 그리스도 뭐가잖아? 한자와 아무한자 얼나소 라스카루가 가자 지비다들이 아미 서르마니 소로고 가자 지비다루샤 도로고 지도 동양으로 나갔습니다. 암소와와보다 더 모르나 야성사람의 거의 아기를 보면 사실을 지비다루 떠올립니다. 네, bahwa dari macam bautisme sudah terbiasa jika orang jika kami mau baca kalau dan sesungguhnya apa yang berlaku kadang terang tahu kita cewek yang mau baca berlaku jiwa itu cerita awal jiwa kupona ani jiwa maka serta to ini semua soal ani nama jiwa dasar macam apa ini soal jadi sama jiwa dasar ani kata serta ya jiwa si soalnya bukan dua macam itu sami jiwa tahu pun sebab Poggister pustate diurani si basa. Poggister pustate voi tabata ternato morna scenulena. Mor deulena. Anche che non abbiamo fatto. Non c'ha fatta. Kuma ya pada diri dev apa जीविता की बात में अपना नियोजन करना हमारी बात है या सोचना अंशेवरी जीवन पाता किनास्ता अंशा पाता तीन पारी जीवन उठा तो सोई या जीवित जापे नासाला का असुलो आणि अत्रे ये कोई अत्रे ये संसारी कोई यात्री करना kalau kasar kaum amci sangat tahu kalau kasar baik waspada udah benar terus dewasa kasar segala ada cinta segala ada cinta amin akan siapa yang diusahakan pun apa yang terusnya yang segala rasa anda semua rasa publik bersama segala rasa Kobi sering begitu, begitu, to amci sangat dasar, to amci pada perangkat diri, usaha katuan kesekali dalam sebuah kesatuan usaha tanah kesepri, Kristen jere awal itu terlibat, andi apa yang nanti awal serban aman dan jeri kita, ya bawa tahu ni. संसार आस्थान से एक संसार के देवता के यदि बोले के प्रस्तुते योगिते तो ठिकाना से आता आशा सुख दिवों आमचे से आमचा मोगा सोनीस आमचे से कुछ मान मोगा चीज़ चाहे काम करते मदान के तना ये कुछ वाले यारी आमचे दिवों का काम
pemikiran dari dalam agama yang di atas kata dilakukan. Terservis waktu kata-kata dalam अपना चैन मोगाचे अपना सोमोग पर करोको दायना तासोnya jadi sampai seperti jalan kami amca bagaimana berdiri bagaimana berlaku शिक्षा में जी असली बड़ी मौलाना शिक्षा अपना एक मोरू या मौलाना साथी सावरी kami dia tanya waktu tahu kalau kepulau cuma itu ya sepulau cuma kemana jadi kita asal waktu waktu kita kami bersama dalam cara kita sendiri aja orang kita orang siapa baca asli sendiri pulau sendiri baca jiwa manusia kita sudah sepasana kami mau belajar citra kaca ini kalau kaca pasir jadi jual yang pada yang pada jual macam apa yang itu kami apa namanya pada orang ini amce kesukaan kita orang ini mau kaca macam ini umat ini dunia kita tidak mau yang mana yang besar, ansam bahwa perjalanan kita, soalnya maka ada dari apa sebentar kata jiwit pasti kata ini semua terus cina atau jiwit ada mudah dewa ini mereka. Yang saudara itu dia dalam dijawab ke dalam oleh gereja Polya dari ani bawatnya sesuatu jadi warga di Makta tuntiza Bapa amce magne ai amka semua jibita tenene dia tujuh amal jibita amka bagidar keja ya jibita temon sumsum sadari istudete ukari mana jiom amka kurpa jiom Makta Bapa amce magne ai या संसारात अंतरल्या आमच्या बाबा अल्बर्ट डिसोजा ससनाच्या जीवितान मंडोदी आणि तुझ्या भक्तांसमोर ससनाचो संतोष बघून पवो कर म्हण मागता Bapa amce magne ai आमच्या बाबा अल्बर्ट डिसोजा मना मरिफा तुके सल्ल्या ताच्या दुःखाच्या तू बुजे आणि तांचे दुःख थांबून गोळ दे म्हण मागता Bapa amce magne ai इकडे मनाचे तणीर आसल्या गोळ्या मनाची दुःखा पवो कर म्हण मागता Bapa amce magne ai अवघडान बलिसा अवचित मोन पवलेल्या आणि फवोनी काय राहील असताना मोन पवलेल्या तू तांचो आसरो आणि आदार जा म्हण मागता Bapa amce magne ai सर्वेश्वर देवा आमची त्या सेवा तुझी मुखार आम्ही दूर होती सगळे आमच्या बाबा अल्बर्टात सासनाचो विषय होती दुःख येसणाऱ्याच्या भुरग्यांक आणि त्याच्या मुखाच्या अंतर तांकां घुसवणी सांगत आसत तो तांच्यामध्ये असा म्हणे धैर्य तांकां घडोवन हे आमी मागता क्रिस्तांच्या सुमेन मारिफात आमेन Sweet God,
म्हज्या भावांनो आनी भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व वेळा देवा बापाक मानता असलें जावं ना. सर्वेश्वर आंबळ तुझ्या साखरापासून आम्ही तुका घटघटीत दया करून मानून घे. या सगळींच्या उपायान ताका निर्मळ कर आणि तुझ्या माय बाबान बांदी जावन जिवन ताका घे म्हणून आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेश्वराच्या देवा मासूया. सर्वेश्वरा पवित्र बाबा, सर्व वेदांत आणि शास्त्रांच्या देवा, सर्व कळेले सर्व काय जेजू ख्रिस्तांच्या सोन्या वरवी आम्ही तुका वाचून पावो. वो काही दोन्ही दिसो आणि आमच्या फायद्या असो. मरण पक्कान पवसली शिक्षा तरी तुझ्या कानवळे जेन्ना पक्का लागून मरणाच्या घसाक आम्ही सांभाळना तेन्ना जेजू ख्रिस्ताच्या सैतान आमची सोडवण जाल्या देखून ताच्या संगतान नव्या जिविताक तूं आमकां आपयताय. या बसोत देवदूतां आनी भक्तां सांगाती ऋतुमे निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. आपल्या सुशेन दस मरण सुसुमेच्या आधी ताणे उलोयतलो कधी मासून तो मोठो तो आपल्या शिसान दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही समेस्त हेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासून समाधानाची. तेच परी जेव्हा दसारे नाच घेतली पुनव्या दिन मासलो ही आपल्या शिसान दिवे म्हणे तुम्ही समेस्त हेयात आणि हात पियेया ही म्हज्या रक्ताची कास नव्याने सासणी खरकाचे येतात मातकाच्या मोसाणे मनशा तुमच्या बसून आणि समेस्त मनशा बसून ते वाढवतले हे म्हज्या उदासा करा. भावार्थ सोबूत परगतुया सोमी जेसु मेरो सोमी जेसु मेरो सोमी जेसु जीवन जाला वो भावार्थ सोबूत आम्ही परगटा जेसु रोव्याने डोलो. तुझ्या मरणाचो आणि पुन्हाचो अर्पणाचो आमी भक्तीपणे उदास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडवणची कास तुका समर्पिता. तुझ्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां तुजो गेली देखून आमी तुका दिवंक आसता आणि जेजूची पूर्ण रगत सौत्र्या समेस्ता
पवित्र आत्म्यावरवी काय कर म्हणून आम्ही नम्रतेने मागतो. सर्वेश्वरा सगळे पृथ्वीचे स्थापने तुझ्या स्वर्गासपर्यंत आणि देवांच्या भगवान बाबा पितृपावांच्या कोळी बाबा सगळे यागे किंवा गावाला तुला पितृ मोगान करतो. सर्वेश्वराची साखरान करण्याची कापूट कर या स्वतः आहे जसं कोण स्नान म्हणजे जो बराबर तुला प्रशस्ताचे बराबर जीवन सुधारण मरण पगारच्या भावाची कामकाज देश कार्यालया सुवेस्तान एकच जरी कामाकडून पावलं आम्हा सुवेस्तांची दया करणं आणि मागणं आव्हानाने दयाची स्वपती दुसरे भगवान गौरव आणि पावांना सगळ्या कामराव शास्त्रीय सुखान गवाटोरी त्यांचा मी महिमा गौरव करत क्रिस्ताल या त्याचे जोडे त्याचे जोडता त्याचे जोडण पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्व वेळार बाबा सर्वंतरानी वैभव पुत्रा सपनाच्या सपना आमेन. आमच्या समुद्राच्या गमनातून जे तुमचे केलेले मागणे सगळं आम्ही सांगत म्हणूया. आमच्या बाप्पा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र असावं, तुझे राज संकाळी तुझी खुशी सगळ्याचा खुशी संस्थानाचा आम स्वदेश प्रकरण राजना सांगताली आणि आमचे सुचना शिका आमची कल्पना नकोस आणि आमकांना पडोदी नका पूर्ण सर्वेश्वरा सर्वाय कांनी आमकांनी बात दया करून या जीवितान सबस्त काय आमकांनी सगळींचे भाग नेमच्या सर्व राज्य क्रिस्ताचे येणे भरभूषणात भेटले आमकां तुझे उदार का होते सर्व पाकांनी सुटे आणि सर्व आकारांनी मागाय सुमे जेजू ख्रिस्ता तुझ्या बंधुकान म्हणजे तुमका शांती दवरता म्हणजे शांती तुमका दिता आमच्या पाकांचे नाही तुझ्या पवित्रतेच्या भावार्थाचे दिष्ट घाल आणि तुझे कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांभाळ तुमची एकाय आणि रागवसरिताय सस्त्यांच्या ससनात सुमेची शांती सदाकाळ तुमचे सुमे असो एकमेका शांती.
कळवळ्या बाबा माता करड्या सांग तुवें आमकां जेजूच्या कुडी रक्तान धुवी घटायली जाय ह्या कुडी रक्ता वरवीं आज भटुच्या साखरान पातकाच्या सरकतांतून साखराक पातकाच्या सरकतांतून नितळ कर आनी मनीमोहन पुनः जिवन पावले क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं सर्व वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्म्याचे आशीर्वाद करूं आमीन बसून या क्रिस्ताच्या शांतीन मगून करा देवाची बाप्पा एका हप्त्या आदीं तुज्या आदीन आपण वेल्ल्या आल्बार्टिसोच्या आत्म्यांक शांती मागोवन आमी सर्वांनी सांगाता मेळोन मिसाचें बलिदान भेटोवन ताका निकेपिल्ल्या ह्या पवित्र तळार परत आमी सांगाता जमल्या ताचे पासत मागोवंक 87 वर्सांचें लांब आवक तुवें ताका फावो केलें ह्या संवसारांत तो जियेत आसतना तुका पातयेवन तुज्या मोगान तुज्या बोवाळतान ताणें ह्या संवसाराचें पयण आखेर करून तुजे सरशीं गेला तो ह्या संवसारान जियेत आसतना ताच्या नेनारपणान कितेंय केल्ल्यो चुकी उरल्या जाल्यार ताका तूं बगसून तुज्या सर्गाराजांत ताका तूं घे म्हणून आमी सर्वां तुजे कडेन प्रार्थना मागता आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशीन सरकार जाता तशी संवसारान जावं नमान मरिया कृपेन भरले समजुजे सांगाता श्रेया मित्र सदैव आनी सदैव पावल तुजे कुशीन नमान मरिया कृपेन भरले समजुजे सांगाता श्रेया मित्र सदैव आनी सदैव पावल तुजे कुशीन नमान मरिया कृपेन भरले समजुजे सांगाता श्रेया मित्र सदैव आनी सदैव पावल तुजे कुशीन महिमा पाण ताण बळीतात सस्ना सोविशेव सर्वेश्वरा ताका लागोय आणि निरा
मोगळा बाप्पा हांगासर तुज्या अधीन आयिल्लीं तबार आमची भाव भयणी तांकां ह्या पवित्र तळार निके पिल्यांत तांच्या आत्म्याक आमी शांती मागून तुका दिनू आसता आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राजन कायो तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत नमाण मेरे गुरपेन भरले तुझे संगाता श्री आमी सदैव आणि सदैव पॉळ जेऊ शेंजे पान वितराण भविता मोगाच्यानो तुम्ही हांगासर आगम्या दर्शनावन जातात सर्वांनी व्हडल्या हॉलांत सांगाता मेळच्याक कुटुंबांच्यांनी तुमकां मोगाचें आपोवणें पाठयलां तो मागतांनी थंयसर आदार जावच्याक रूप पळोवच्याक एका हप्त्या आदी संवसाराकून तरुण सरकाराजांत जणन घेतलेल्या देवादीन आल्बर्ट सोजा पासून आमी मागणी भेटयली आनी तशेंच दुखेस्त कुटुंबाकी आमी बुजवण पाठोवन मागणी भेटयली. कुटुंबान हांगासर आसा केल्ल्या ह्या श्रद्धांजली कार्याक हजर जाल्लेल्या आम्हा सोमेस्ताक दुखेस्त कुटुंबा तर्फेन हांव मोगाचो येवकार मागता. श्रद्धांजली कार्य आमी सुरवात करता. मागण्या विधी बराबर ही कार्य सुरवात जातले. वाड्या घरांपैकी मनेस विन्सेंट कार्लो ही मागण्या विधी सोलोवन वर्षाक हांव विनंती करता. आमचे देवा आमच्या स्मरणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. मोगाच्या भावा भयणीनो, देवान आमकां रचतना एका खेरीत उद्देशान रचलां. मनशान ताका काल जावंक जाय, ताचो मोग करूंक जाय, ताची सेवा करूंक जाय आनी शेकी सर्गी राजाचो संतोश ताणें भोगूंक जाय म्हणली आमच्या सर्गींच्या बापाची खुशी. देखून मोन आमकां मोगाच्या मनशांचो वेगळासार करता, तरी क्रिस्त आमचें सस्नीक जिवीत म्हणलें चिंताप आमकां बुजवण दिता. आज आमी आमच्या भावा आल्बर्ट डिसोजाच्या हप्त्याच्या 10 म्हयन्याच्या मिसाक आजार जाल्ली ताच्या दुखेस्त कुटुंबाक बुजवण दिवया. क्रिस्ताच्या मेलेली क्रिस्ता संगीत सजी येतात, देखून ती खंयसर वचून पावल्यांत थंयसर एक दीस आमी वचूंक आसा. ही चिंतना मतीन दवरून मोन पावलेल्या खातीर आनी
ताच्या कुटुंबाच्या संजन खातीर ह्या वेळार आमी आतां मागुया. सर्गाचेर आनी उल्हास पाव, कित्याक ताका तूं मोग भाव जाली, तो आपल्या संगले बरी जिवान जाला. आमा बसा देवा लागीं माग, संतोष आनी उल्हास पावूंक फारी म्हजी, कित्याक तुमी परस जिवान जाला. प्रार्थुया. हे देवा, तुज्या पुता आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणा वरवीं संवसार संतोषांत मेळटाय केली. ताची मागीर आमकां मरीकवार सुखणाच्या जिणेचो संतोषांकाला बसा कर म्हणून आमी मागता. त्याच क्रिस्तांच्या सुन्या मरीकवार. आमेन. महिमा पाण पुत्रान गोयतत्म्या, महिमा पाण पुत्रान गोयतत्म्या, महिमा पाण पुत्रान गोयतत्म्या. देवा गेल्या बड्या आमच्या रत्म्यान श्रींच दया म्हाका दिला तुज्या बेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका सांबाळ चलय. आमेन. ससना सवश्योरी तकाय सुम्या निरंतर प्रकाशाच्या कंपनी समाधान सवश्यो घेऊन दी. आमेन. हे गमके परिक्रमान जय कान बापा बगैर दुःखाच्या मनावरून भेटून देऊया. आमच्या बापा सगळीका तुझे नाव पोळी जा, तुझे राजन काय तुझे गोष्टी सर्गात असा जशी संसारात जा. मांडले गुप्पन करले सुंदरी सलाता श्रेम तद सदैव सदैव पॉडू संजित महिमा पांडुत्राण द्वैतत्म्या एकम त्या काय मांडले गणगप्पा नागबाडी सुद्धा येते दूर लावी युवा औचित्य पडून तसं पाय दूर झाला. ताची बरायते वेगळीच देवा पाण पाठी दिवच्या प्रवेश भरा द्यावं लागे. आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राजन कायम, तुजी कुशी सगळ्या जाता जशी संवसारान जावं. न मांडले गुप्पन बदले तुझे संगाता श्रेम तातूं सदैव आनी सदैव फळ घेऊ संजीत महिमा पांडुत्राण द्वैतत्म्या भाग्यवंतोर्मा बेसावांचे सोलोंच्या कामी देवाचे कुशेकार शिकय तुमांका भागी तुझी साथ वाईटा विज्ञान ते रातांकां सदांकाळ जेसू तुआम सोराय मोरये तुआम शिमाय सुसे तुआम कांसाय मागतां तुमची ससाय जेसू तुआम सोराय मोरये तुआम शिमाय सुसे तुआम कांसाय मागतां तुमची ससाय. पुणे तो केदळ आस्कूर हो दुसऱ्यांक हसयतालो आनी ताच्या विशीं लेगीक व्हडले मोल आसले खंडी जावन आज आबोटामाक आमी आदेवस मागला श्रद्धांजली पाठोवंक आनी ह्या कुटुंबाक बुजवण पाठोवच्या ताका लागशिल्ल्याक वळखोवचो मनेस पियूस रोड्रिगस आमचे सगळी आसा विनंती आसा आम्हा सर्वां तर्फेन आबोटामाक मगाच्या नाव एका हप्त्या आधी देवादीन जाल्लो आमचो मोगाळ आल्बर्ट डिसोजा सकाळांक मोगाचो आबोटाम आमच्या मदें आज जिवंत ना, पूण ताच्या आत्म्याक मागच्याक आनी तुकेस कुटुंबाक बुजोवच्याक आमी सर्व मोगाची हांगासर हजर आसा. मोगाच्या कुटुंबादारांनो, सर सैर्यदारांनो, वाड्याकारांनो, फिरगजगारांनो आनी मोगाचे मरण नहीं एक अंत्य बघा शासनिक जिविताचे प्रारंभ अशें म्हणून आमी सांगता. हेंच
अंत्य जिविताचें आनी शासनीक जिविताचें प्रारंभ म्हणजे आमच्या आबोटाबातें घडलें. कुटुंबांत सुडसुडीत जावन आसलो आबोटाम एका एक सर्वांक सांडून मोगाळ ताच्या भुरग्यांक जावयांक नात्रांक आनी सर मोगाच्यांक आनी वाड्या घरांकी तो मोगाचो पिरगजंती अदीक मोगाचो जावन आसलो. सर सांडून येताना आमकांय आघात जाल्लो. तशें कुटुंबाक व्हड आघात आनी दूख आनी वेगळो आसार भोगला. तांकां आमचे जावन 2 उतरां बुजोवणेचीं आनी आज आमी येदोळस ताच्या आत्म्याक शासनीक विशो मागच्याक मागणी भेटयली. अशें ताच्या संगी ताच्या जिवितांतलीं थोडीं घडितां एक समाजांत बरो व्यक्ती जावन जियेल्लो ताचे विशयांत 2 शब्द सांगया म्हणून म्हाका भोगता मोगाच्यान. आबोटामाक येदोळ सांगल्या प्रकार 87 वर्सांची प्राय. ताची पतीन श्रीमती तेरेसा डिसोजा 61 वर्सां तांची लग्न जिवीत. तेरेस बायन पुरबायचो सांगात आबोटामाक दिला आनी त्या वरवीं आबोटाम संतोशान 87 वर्सां ह्या संवसारांत आमच्या सर्वांच्या मोगान तो जियेलो. ताका 14 जाणां चेडवां भुरगीं. व्हडलें आसा जस्सी, ताचो न्हवरो सायमन तादो, शामीन आनी मेलिसा ताची भुरगीं. शामीम आनी शालीम. ओके. आनी दुसरें मिल्ड्रेड. लिओ पिरेरा आबोटामाचो जावई. आनी तांकां 2 भुरगीं मेलिसा आनी मॅक्लॉन. आनी तिसरें आबोटामाचें काळीज. कशें आबोटामगी तशेंच लवी. लवीबा ताचो जावई पुता सारको आबोटामाच्या घराच जावई जावन आसलेलो. येदोळ सांगल्या प्रकार आबोटामाक आनीकी संतोशान आसूंक कारण करता जाल्ले येदोळ फ्रँकी आनी लवीबा. फेबिना आनी फेवन 2 भुरगीं. आनी चवथी आबोटामाक व्हड संतोश दिल्ली व्यक्ती. ह्या कुटुंबांत देवाच्या सेवेक गेल्ले. तें जावन आसा धर्मबायण सिस्टर जॅनेट. आनी ताका आबोटामाक हे पुणतूर आसा खालेक म्हणून. अशें 16 जाणांचें हें व्हडलें कुटुंब आबोटाम धर्म. 16 जाणां पैकी आबोटाम सकडांक, वाड्या घरांक, पिरगज घरांक दादोसकर उलोवन आसलो. तशेंच मोगाच्या धुवांक, जावयांक, नातरांक, कोणतराक सण हो संवसार सण बसयल्ल्या गांवाक गेला. आबोटाम तरणाटो आसतना सहज जावन बरो फुडार मांडून हाडूंक जाय म्हूण ताणें चिंतलें. आनी त्या प्रकार
तो फुडार कट करूंक जाय जाल्यार खंडीत कामाक वचचेच अशें तो त्या काळार सुमार 70 वर्सांच्या आदींची खबर सांगची जाल्यार तवळ ट्रान्सपोर्ट वेवस्था लोकांक येणे तेणे वचूंक जाय जाल्यार बसांची वेवस्था अप्रूपपणी उणी आसली आनी त्या काळार CPC बसां आसल्यो कोडयाळ जावन कितल्याय पयशे गांवाक मुंबय जावं पुरो इशेन खंयी जावं वचूं जाल्यार CPC बसां व्हडलो संस्था तो आनी त्या संस्थेंत वो काम करूंक अपेक्षिता आनी तो CPC बसार कंडक्टर जावन ताचें काम तो प्रारंभ करता थोडी वर्सां CPC बसार ताचे वावर उपरांत कर्नाटक सरकारान चड व्हडली ट्रान्सपोर्ट वेवस्था म्हणजे KSRTC त्या झाडा सरकारान प्रारंभ केली आनी सहज जावन आबटामान सरकारी हुद्दो म्हाका आपणावंक जाय म्हणून तो KSRTC बसार परत तो कंडक्टर जावन तो वावर प्रारंभ करता ताणें ताच्या सेवेंत भोव वर्तें नांव वाडलें ताच्या वृत्तीन जावं पुरो ताच्या मनशापणान जावं पुरो ताच्या कामांत आनी लोकांक वळखुवच्यांत आनी ताच्या खुशाली मनोभावांत ताणें व्हडलें नांव जोडलें आनी बसार ताची सेवा अशी आसली की आनी येवचो लोक तरणाटे हर एकी तो अशा बसार तो सोडटाले म्हळ्यार एक खुशाली मनोभाव ती वृत्तेंत एक अपूर्व व्यक्तित्व ताचें तें आसलें आनी वट्टें ताच्या वट्टें हांवें सांगचें तर आबुटाम नातलालो रोस ना आबुटामान नासलें रोस सोबान तें सोबाना ताच्यो त्यो काणयो ताची ती पदां आयिल्ल्या सर्वांक तो खुशाली आनी संतोश बरी करतालो आनी तो रोस ती कामां त्या काळाची ती कामां मुग्धल्ली करती ना अशें एक आबुटाम म्हणलो व्यक्ती वाड्यांत पेरगसगारांत सडकुवांचो मोगा असो आनी ताच्या उतरांय तशींच मोगाळी आबुटाम भुरग्यां बरी तरणाट्यां बरी आनी एक मालगोडो व्यक्ती जावन एक पिरगजेंत एक मालगोडो व्यक्ती जाल्यार कोणाक आपयतना सुमार म्हाका आपयत जाल्यार पियूस ना म्हणचें म्हळ्यार एकदम इतलो मोवाळी आनी खलतो मनीस की असलो व्यक्ती भोव अप्रूप व्यक्तित्व असो म्हणून हांव सांगीत आत्मीक रितीन सांगचें तर तो एक मोरयेचो व्हड एक भक्त हांवें देखले प्रकार देवासपणे सो आनी देवबिरांत असो तो मिस्र केदार सांडिनातलो हांवें आदल्या वरांत पळयल्लें पोर पतीन सांगी दुसऱ्या मिसाक बी जेवण येवचें म्हाका थंय दोळ्यान दिसता म्हणजे आनी तवळी तो म्हजे कडेन उलयली त्या व्यक्तीक ह्या बऱ्या मनशाक देवान ताका बरेंच केलें 87 वर्सांची ताका बरी जिणी ताका फावो केली आज ताचीं भुरगीं इतली दुकां बरी जाल्यारय आज देवाक नियारकां दितात एक बापूय कसो आसचे तसो आसलो घरचो येजमानी कसो आसूंक जाय तो तसो आसलो ल्हान आसतना भुरग्यांक खांद्यार दवर आपणान देखनातलें भुरग्यांक देखोंक जाय म्हणून तांकां व्हड शिकप दिलें आयकता कुटुंबांत एक धाकटेर आनी एक धर्म भयण त्या आबोटामान ती भुरगीं ल्हान आसतना त्या भुरग्यांक खांद्यार दवरतना तांकां देखयलें आनी देवान तेंच्यानी केलें
ताका म्हणजे देवान ताका व्हरतें गेला व्हरतो मनीस तो आज आबोटाम आमचे मदें ना आमकां तो जाय म्हूण बघता आज हांव सांगता आग्रात पावन सान फ्रांसीस सावेराची खूब पळोवच्याक पिरगस घरां बसार आमी गोंयांत गेल्या आनी आबोटामाची कुशलाय आनी आबोटामान आमकां केलो संतोश त्या दीस आयिल्ल्या त्या सर पळयणाऱ्यांक आनी ते मरता म्हणसर विसरनात आनी कोणी पळयना भितर जाल्यार ते आबोटामाचो उडास काडटा असलो एक खुशाली आनी मैपासी व्यक्ती आमच्या मध्ये ना म्हणून परत्यान सांगूंक आशिता मरण निश्चित म्हणटात मरण कोणाकय सोडिना म्हणटात पूण मरणाक एक नीब आसा असलो घट्ट मिसागेंचो उलोवन आशिल्लो व्यक्ती एका एक रातीक मागणे रजार करून न्हिदून गेल्लो व्यक्ती सकाळी सकाळी हुशार ना हाका म्हणटात मरणाक एक नीब ताचें हांव त्या दिसा बरयलां तुर्तान आस्पत्रे व्हेलें उलोवन गेल्लो हो व्यक्ती आस्पत्रेंत निमाणी सेवा दिवच्याक ताणें ताचें उलोवणें बंद केलें म्हणजे हांव निमाण्या घडीर आसां आनी म्हजी अकरेचे दुयेक निमाणें सेवा करूंक ताणें अवकाश करून दिलो आनी वचच्या एप्रिलाची 22 तारीख सर्वांक आमकां सांडून ताच्या भुरग्या बाळांक सर बरें मागून पिरगसकारांक कितले वळखीचे इश्ट मंत्र आसले ते सर्वांक बरें मागून हो संवसार तो सांडून दिलो आतां आमी म्हणटा मेल्ले मनीस सडाव तो उदासांत बाबायक आसतात आनी असले कितले तेम ते उडासांत उरतात ते सर्गराजांत आसतात म्हणून तशें आसतना इतलो मोगाळी आबुटाम खंडी जावन आमच्या कुटुंबांत ह्या वाड्यांक ह्या पिरगसकारांक ह्या सेनेदऱ्यांक सण इश्ट मंत्रांक तो शाश्वत उडासांत आसता देखून आमी म्हणयत आज आबुटाम लांब काळावधीक म्हणजे शाश्वत तो सर्गरांत आसता आतां आमी दुखेस्तांक 2 उतरां मोगाळ तेरेसबाई तुवें जायती ताची सेवा केल्या म्हळ्यार तुवें ताचो मोग केला 61 वर्सां तुका दिल्ल्या अवधेंत तुवें एक घडी पाड करूं नये तशेंच ताचीं भुरगीं पयस आसल्यारय सदांच ताचे उलोवन ताका संतोश दवरला ताचे की व्हरलें घरा आसचें ताचें लाविवा आनी फ्रँकी आनी ताचीं भुरगीं सर्वान ताचो मोग केला आनी तो संतोशान हो संवसार सांडून बसयल्या गांव गेला हांवें येदोळ सांगलें आपल्या भुरग्यांक बरें मातसो खांद्यार दवरून पयस भुरग्यांक म्हज्या की म्हाका दिसना त्याचे की व्हरतें तांकां पळोवंक जाय म्हणून दाखयलो तुमचो बापूय आज तुमचे खातीर सुरेशपुरा देवा लागीं जावन जेजू मुखार तुमकां मागून धाडटा जायते ताचे मोगाचे सैरी देरी पुरो आसात सर्वांक तो मोगाचो आसलो हांवें सांगचें तर आज सर्वांक तो सगळ्यांक
तो मागून धाडटा म्हूण सांगून हांव आशेत. जिवंत आसतना सगळ्यांत मोगान आसलो म्हळें हांसून खेळून आसलो. हांवें पळयलां आमी ल्हान आसतना आबोटा आमी इगर्जेच्या हर एका कार्यांत एकलो सब्बाल घालून कोंडवे काडटना तो कट्टेन माती काडटलो. म्हणजे म्हजी सेवा ह्या मातयेंत आसूंक जाय. एक सेवेचो मनोभाव हे व्यक्त कितें आसलो. आज आबोटाम एक मालगडो मनीस आमचे मदें ना. तरणाटे आपले आसलो व्यक्ती ना. आज मालगडो जावन आमकां मार्गदर्शन दिवचो व्यक्ती ना. आनी आबोटाम म्हणलो एक उडास मात. आमच्या इगर्जेचो 300 वर्साचो जिबल्यो जाल्लो आनी आमी हांगासर ह्या मैदानाक सगळ्या मैदानाक व्हडलो मोठो घाल्लो. आमी थोडे जाण मात्र आसल्या त्या वेळार मोठो घालच्या वेळार आमी सकाळी पावतना 7 वरां जातालीं. पूण आबोटा आमकां 6 वरार येवन सांगप सगळी तयारी करतालो. आनी आमी रात म्हणसर सरी सुमार 1 म्हयनो हर एक राती हांगासर 10 वरां म्हणसर 11 वरां म्हणसर काम केल्लें आसा. आनी त्या वेळार सगळ्यांक आबोटाम सांगाता काण घेवन हो मोठो आनी हे कार्य यशस्वी जावंक ताणें मुखेलपण घेतलेलें आसा. देव बरें करूं म्हणटा. मनीस पियोस रोड्रिगस आबोटामाक श्रद्धांजली पाठोवन कुटुंबाक बुजवण पाठयलेल्या पासून ह्या कुटुंबाचेर मोग दवरून आमी हांगासर आसा वाचता. जायत्या जाणांनी ह्या कुटुंबाक बुजवण पाठयल्या परच्या दिसांत. तर आतां आबोटामाची धूव लविवा आस्वस्थ आसा. बसयल्या थंय जावन त्या वाड्याचे गुरकार मागीर बसले जावन आमकां समेस्ताक देव बरें करूं म्हणटले. पप्पा देवादीन आल्बर्ट डिसोजा अंतरून 7 दीस जाले आसता मिसाच्या बलिदानाक तुमकां सोमेस्तांक आपोवणी दिल्लें. तुमी सर्व पप्पाच्या मोगान गौरवान आनी अभिमानान मिसाच्या बलिदानान भाग घेवन ताच्या आत्म्या खातीर मागोवन निकेपाच्या सुवातेक भेट दिवन ताचे खातीर मागलें. आनी आतां ह्या सभासालान जमो जावन ताच्या आत्म्या खातीर मागण्या संगी श्रद्धांजली कार्यांती भाग घेवन आमी पप्पाच्या उगडासाक केवल मीच मात्र न्ही आमचो आनी तुमचो संबंध थीर उरचे खातीर आसा केल्ल्या जेवणांत भाग घेवचे खातीर तुमी हांगासर आयल्या. तुमच्या मोगाक आनी अभिमानाक आमी आभारी जावन आसा. दगीचे दीस तरी वेळाचो अभाव आसल्यारय आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन तुमी हांगासर येवन पप्पाच्या आत्म्या खातीर मागचे संगी तुमचें येणें निजायकी आमच्या जिवितांत ह्या दुखा वेळार बुजवणेक कारण जालां. देखून ह्या तुमच्या मोगाक आमी अभिमानान अभिनंदन पाठोवन संगी आमी तुमकां सर्वांक ऋणी जावन आसा. तुमचो मोग गौरव केवल पप्पाचेर न्ही फुडल्या दिसांनी आमच्या सगळ्या कुटुंबाचेर आसूं दी आनी होच संबंद फुडल्या दिसांनी आमचे आनी तुमचे मोदें वाडोवन दी आनी सोडून दी म्हूण हांव मागतां. परत हांव तुमकां सर्व आमच्या कुटुंबा तर्फे देव बरें करूं म्हणटा. आज आमच्या पप्पा विशीं ताच्या जिविताची थोडी गणितां आमच्या दोळ्या उजीर हाडून पप्पा विशीं चिंतूंक ताचें रूपणें आमचे मुखार हाडूंक ताची साल समकन ताणें आमचे खातीर काडली मिनत ह्या विशीं थोडो विवर दिल्ल्या वयलो पोणेगोल वाड्याचो आमचो आप्त मित्र मानेस पियूस एल रोड्रिगस तुमचो आमी आभार मानता. तुमी वर्त्या वंटीचे मनीस तरी आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवन उपरांत श्रद्धांजली कार्यांत वांटो घेवन तुमच्यो यादी आमच्या पप्पाच्या विशीं आमचे संगी वांटून घेतल्यात. देखून तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आज मिसाचें बलिदान भेटयलाल्या आमच्या विगार बापांक सांगात दिल्ल्या फादर स्टॅनी डिसोजा हांकां आमी सदांच ऋणी जावन आसा. सर्व रितींनी सर्व वेळा काळा आमकां सहकार दिवचो आमचो कुटुंबाचो आप्तमित्र
श्री फ्रेडरिक डिसोजा असोय आमी आभार मानता. कोवेंताची धार्मीक भयणींनी मिसाच्या बलिदानाची तयारी केल्या तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक तरान आयच्या दिसा मधूर ताळ्यान गितां गावन आमकां सर्वांक मागण्याक अवकाश करून दिल्ल्या आमच्या फिरगजीच्या गायन मंडळीचो आमी उपकार बावडटा. आयचें हें मोठवें कार्य तरी तें बऱ्या तरान सोबयलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या मोगाचो लागशिल्लो मित्र श्री डेंझिल्लो भोव हाकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आज निकिबाच्या सुवातेर आनी हॉलांत आमचे मागण्या विधी चलोवन व्हेल्ल्या आमच्या वाड्याचो प्रतिनिधी श्री विन्सेंट कार्लो आसोय आमी उपकार बावडटा. सांगाताच पोर आमच्या पप्पाच्या अंतीम पयना वेळार ताची जिनी चरित्रां आमच्या मुखार दवरलेल्या आमची मोगाची टिचेर ऑड्रेन डिसोजा ही सोय आमी मनापूर्वकी उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. हर एक आमच्या गरजे वेळार आमची मोगान सेवा केल्ल्या म्हज्या मोगाच्या जोदट्टू आनी स्टेलावनी डुन्नी आनी लिनेट वळटी आनी रोशनी अनिल आनी जुडी आनी तांच्या भुरग्यांचो आमी मनापूर्वक उपकार बावडटा. म्हज्या ह्या परिस्थितींत म्हाका धैर्यान बरोवन पप्पाच्या मरणाच्या दिसा आनी आज हांगासर येवचें भाग म्हाका तांणी फावो केला. ह्या खातीर हांव तांचो उपकार बावडटां. परत एक फावटी तुमकां सुमेस्तान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. आशिर्वाद मागच्याक आमी आयती जावया. बाब स्टॅन डिसोजा आमचे संगी आसात, मदतींत रावा. आमी आमच्या मोगाळ देवाची भुरगीं ह्या मोगांत सर्वांक एका कुटुंबा बरी एकठांय आनी ह्या मोगाच्या कुटुंबांत देवाच्या मोगांचेर आमचो भाव आल्बर्ट आमचे मदें आसा, आमचे मदें ना. पूण तो ना म्हणचे टिसट तो आमचे मदें आसा म्हणलो नियाळ मिसाच्या बलिदानांत ह्या प्रसंगांत ह्या आमच्या एकामेकाच्या बुजवणेंत आमी हो मोगाळ देवाची भुरगीं जावन मोगान जियोक आमकां सर्वांक आपणे गेला. ह्या मोगाचें रोपणें हाच्या उपरांत उडास उरतलो, उडासांत आमकां येतलो म्हणटा. पूण मोगाचें रोपणें जावन तरी इतल्याचें मोकामळ सांगता तें आमच्या मोकामळ उरलेलें आमी विसरून सोडल्यार व्हरना. तें चित्र मोगाचें तें आमकां बुजोवन हाडून दी. तो जिवंत आसा. त्या जिविताचो प्रतिफळ सरकारांत तो मोगाचें जिवीत सदांच जियो म्हणून आमची सर्वांची आशा. ह्या मोगाक लागून हांगासर आसा केल्ल्या कुटुंबाच्यांनी आसा केल्ल्या मोगाचें जेवण तें स्विकार करूंक आमी फुडें सरया. सर्वेस्पर ह्या जेवणाचेर आमचेर आशिर्वाद करूं. मोगाळा बापा तुज्या ह्या मोगा खातीर आमी खातीर वचता. तुज्या पुता मार्फत आमकां मेळिल्लो तो मोगाचो अनुभव हर एक रितीन आमी जियोंक आनी तुका ससनाक महिमा दिवंक आमकां भोगोवप आसा केल्ल्या जेवणाचेर आनी आमी सुमेस्ताचेर तुजे आशिर्वाद घाल. हे मागणी करता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे.